आम्ही देऊ ते बदला तू आज चकोल का अरे काय समजता तू पहिला मरे फोटो काढला मरे यांचे मोबाईल वगैरे काढायला दाखय मरे झाले मरे आता तू फोटो काढला मग त्याच्या बरोबर मग आता पुढे रावला मरे आओ नको बाबा ओके सर ओके सर विवा कार्निवाल ओके आज पणजे कार्निवाल आयच्यान सुरू आमच्याबरोबर कार्निवाल इनॉग्रलाक आमच्यावर आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेठ तानावडे आमचे GTDC चेअरमॅन आणि सालिगांवचे आमदार बाब केदार नाईक तसेच आमचे CCBचे मेयर बाब रोहित मोन्सेरात आमचो डायरेक्टर केदार नाईक तसोच MD GTDC जो कुलदीप आरोलकर सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स व्हड संख्येन आयिल्ले डॉमेस्टीक टुरिस्ट इंटरनॅशनल टुरिस्ट आमचे गोंयकार पत्रकार भाव इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आणि भयणीनो Carnival is one of the major festival of Goa. Starting from 1965, this festival has continued and year to year it has been growing. The last 4 years, along with our Chief Minister, we have been ensuring that more focus is on tradition and that is how we announce tourism. As tourists, international and domestic, wants to see what is the cultural side of Goa. What is Goa beyond beaches. आणि ताज्या खातीर कार्निवाल शिगमो चिखलकालो सांव असले फेस्टिवल्साक CMच्या आदारान वी हॅव अनाउन्स दीस फेस्टिवल्स सो ट्रुली वी कॅन सी द हेरिटेज अँड कल्चर अँड ट्रेडिशन ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा. आज 14 फेब सगळ्यांक हॅपी व्हॅलेंटायन्स डे. तशेंच आयच्या दिसाक कार्निवाल सुरवात करता आसतना पणजेच्यान सुरवात जाता आनी दीस सेलिब्रेशन वील बी देयर फॉर 4 days. आज फाल्यां परवा आनी एरवा आनी ताच्या मागीर लँड सिजन सुरू जाता. सो कार्निवालाक व्हड संख्येन आयिल्ले टुरिस्टांक सगळ्यांक वेलकम करता. Let them be a part of our celebrations. This is the time to clap, sing. Music is around and a lot of celebrations. So I request all of the friends who have come all the way to be responsible, be a part of the Goan culture, enjoy it and ensure that this type of carnival as we boost it, allow the tourists to come every year for more and more. मुख्यमंत्र्याक थँक्यू म्हणटा की ताज्या आदारान कार्निवल वी हॅव बीन एबल टू ग्रो year to year
आणि तातूंतल्यान शोकेस करता आसतना गोंय एक प्रिफर्ड डेस्टिनेशन टुरिजमाचे कार्निवल अटॅच टू द कम्युनिटी ऑफ क्रिश्चन जरी म्हणलें आमी इट इज अ पार्ट ऑफ कम्युनल हार्मनी वे एवरी रिलीजन एवरी कास्ट एवरीबडी कम्स अँड सेलिब्रेट्स नॉट ओनली एज परफॉर्मर्स बट ऑल्सो कम्स हियर अँड बीज अ पार्ट ऑफ दिस सेलिब्रेशन. आयच्या दिसाक सगळ्यांक तुमकां कार्निवालाची परबी दिता. विवा कार्निवाल. सेम सुरुवात करता आयच्या पणजेंतल्या कॅपिटल सिटीत अरे सकयला मरे कार्निवलाच्यो खूब शुभेच्छा दिता. कार्निवल एन्जॉय करपा खातीर पुराय स्टेटींतल्यान इंटरनॅशनल आनी नॅशनल ट्युरिस्ट हे 14 तारखे दिसा खास करून पणजेंत येतात. ह्या कार्निवलान जशें म्हटलें त्या प्रमाणे आमी कल्चरल ट्युरिजम खूब मोठ्या प्रमाणात प्रमोट करता आनी बींग अ गोवा इज अ ट्युरिस्टीक स्टेट कल्चरल प्रमोशन जावं तो कार्निवल आसतलें शिमगो आसतलो चिखलकालो आसतलो वेरियस फेस्टिवल आमी सातत्यान प्रमोट करपाक लागला. देर इज एन कॅलेंडर इयर्स ऑफ द फेस्टिवल ओके फॉर द म्हणजे एज अ ट्रेडिशनल आमी ट्युरिजम प्रमोट करीत आसा. आयच्या ह्या कार्निवलाक म्हजे बरोबर आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर बाबलो हनकवटे, राज्यसभेचे खासदार सुदानंद तानवडे, रेस्ट ऑल द डिग्निटरीज, GTDC चेअरपर्सन केदार, वेरियस लोक जे हांगासर आसात तांकां हांव परत एकदां खूब खूब शुभेच्छा दिता. सातत्यान गोंय हे ट्युरिजम डेस्टिनेशन म्हणून प्रमोट करपा खातीर कार्निवल ऑल्सो प्लेज द इम्पॉर्टंट रोल. द किंग मोमो हो कंटिन्युअसली फुडले 8 दीस गोंयांतल्या वेगवेगळ्या शहरांनी कार्निवल व्हडा उमेदीत सेलेब्रेट जाता. सगळे समेस्त गोंयकार हे कार्निवलांत पार्टिसिपेट जाता, हे कार्निवल एन्जॉय करता आणि हे कार्निवल हे एज अ बीग अ ट्युरिजम स्टेट विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस. त्या खातीर आयच्याच कार्निवलाक आमी पणजेंतल्यान सुरवात करता. विवा कार्निवल. विवा विवा. केदार करे वाईट मॅडम वाईट मॅडम चल वाचा चला वाटी अरे बाकीचे कोण साडी कोण चल भाई चल
समीर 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 असं बाहेर मस्त येत जोडून घे कॅमेरा स्टँडा सगळ्यांक बेस्ट दाखव तुमकां सकयल दिल्लो काढा घेऊन समीर मला मला येता मला
Hello, Pancham. How are you? Can't hear you. So long. Viva Carnival! Hello, Pancham. How are you? Everyone, are you having fun? Hello. डिटेल्स घेता तुमचो इनोसन्स प्रूव्ह करता आणि लक्षात दवरा इंडियन लॉ प्रमाणे डिजिटल अरेस्ट म्हणून कांयच ना म्हाका नाका फ्रॉड तुका नाका फ्रॉड स्टे सायबर सुरक्षीत कर Maka Naka Fraud, Tuka Naka Fraud. Stay cyber safe Goa. It's a Goa Police and blah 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 initiative. Hi, I'm looking for an iPhone 17. Yeah, iPhone 17 is for 82,900. Oh wow, you have something like a lesser range, like 50,000, because this is beyond my budget. Yeah, we have like iPhone 13 we have. Can you show that to me? Yeah, we can. Wow, a half-price phone that would have cost me my entire bank account. If a deal is too good to be true, then they're telling me a lie. Tuka Naka Fraud. Stay cyber safe Goa. It's a Goa Police and blah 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 initiative. लायटीचें बील बराच जाल्यार आमी गडबडीन ते लींक क्लिक करपाच्या भानगडीक तुमी पडनाकात तुमी चुकून जर असल्या मागीर क्रॉस चेक करपा खातीर कस्टमर केअर
Sa pulang takot
Carnival शिकवतायच पूर्वजाचे गोंयकारांनी सांबाळून दवरचे कितले तोरेचे मुस्ल आमचे घुमटाचे संगीत गोंयकाराचे कार्निवाल शिगमोतायच पूर्वजाचे गोंयकारांनी सांबाळून दवरचे.
Essa parcolha e arreria.
দুদি ফাতিয়া পাড়ার উঠটাই বড় আমি শিবটাই কসকন আমি পটু বোতাই বকদ আমি মান্ডাই নিজে সাউই করলাই কাজি তরকার বাজরার আড্ডাই ফাতিয়া পাড়ার উঠটাই বড় আমি শিবটাই কসকন আমি পটু বোতাই বকদ আমি মান্ডাই নিজে সাউই করলাই কাজি তরকার বাজরার আড্ডাই Wagi toshi borboli koko dudi Ere mole gosali tabi baji Wagi toshi borboli koko dudi Papaya beca tu limea ue caumace Begre begre cinas pita goice forace Pera dona fora paunda băsa face
दावून गेले तिनं दावून गेले होय तिनं दावून गेले त्या बोडक्याला बराबर दावून गेले होय ते रत्न कराय गो होय ते रत्न कराय गो बोडक्याला बराबर दावून गेले होय ते रत्न कराय गो होय ते रत्न कराय गो बोडक्याला बराबर दावून गेले nuts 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 go by nuts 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 तुझी तू देखील nuts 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 go by nuts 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 तुझी तू देखील बकरा गेले चेडून कितले सोबीत दिसता गारशे दोळे पोंटाचे हांव पिसो जाता बकरा गेले चेडून कितले सोबीत दिसता गारशे दोळे पोंटाचे हांव पिसो जाता नंबर गेले नंबर गेले नंबर गेले नंबर गेले नंबर गेले
Gerani moje pojście wypalne, jak tu parpolnie reria.
बसायचा खुशीचे गोड कसे काढतात मगर मारूया हल्ली आमची परंपरा चालू देऊया पूर्वजातीतील वस्तू मगर सांभाळूया आम्ही निजगोयकार म्हणून दाखवूया खुशीचे गोड कसे काढतात मगर मारूया हल्ली आमची परंपरा चालू देऊया पूर्वजांनी केलेली वस्तू मगर सांभाळूया आम्ही निजगोयकार म्हणून दाखवूया आम्ही निजगोयकार म्हणून दाखवूया अवघड कारण आज मनशाचेर मारला दुडवांचे मोड मेशिना येऊन मुनीस बसल्या जाऊन लोड हे भाषण काढी आधी Everybody